हां कुपाद्रे कसो आसाय कमिला मागीर कसो आसाय सागोली पुरा जाली गी कितें सांगचे कुपाद्रे पूर आमची कर्मा मार्गाय सडल्याने या पोटी पोपलांक आनी नारलांक मोल चडला खंय या पावसा वरवीं पोपलांक आनी नारलाय नात कामाक मोनीची मेलानात कितें करचें तुका जाल्यार आसो पुरा गतूच कोना दाराबस्त केल्ले आसा तूं करसीताय तशेंच तुका पाटी मेळटा वय वय हांव करसीता म्हजे लेगीत तितलेंच आसा हें पुरो केल्लें कोणाक म्हजे एकल्या आसता विन्सी खातीर आवय ना तरी आवयची काय उणेपण पडून असो थंय सुल्ल्याचे थंय 5 एकर माड 3 एकर माडी ताच्या नांवार काम दवरला आनी तशेंच बोंदेरचे थंय फॉरेनकारांचे बोट घर तशेंच 4 एकर माडयो ह्याच सप्त्या काडीचे म्हूण चिंतला एकलोच पूत ताची आवयची काय उणेपण पडून असो म्हूण ते सकट ताच्या नांवार काडला हांवें वय कुंपाद्रे तुवें विन्सी कितले मोगान वाडयलाय म्हूण म्हाका गोत आसा सांगले बरी विन्सी कितें दिसाना खंय गेला तो विन्सी विन्सीच्या कॉलेजीर आज ताका पिकनीक आसा म्हूण सांगले काय कोणी ताचे तयारी करून गेला काय उलयताची आयकता आयली कोण ना ओ आयलय रे पुता हां हॅलो डॅडी मागीर जाली की सगळें टायर आहे टायर आहे सगळें जाली जाल्यार ही म्हजी फ्रेंड्स आसा हो म्हजो इश्ट आजी ताचें नांव फ्रेंड्सिका ते मिशेल आनी हे विल्सिया आमी सगळे आतां सांगाता वेता जायत पुता वसा वसा तुमकां बरें हाडटा जाय डॅडी आमी येता बाय अंकल बाय कामिला सांगले बरी तूं आयले मरे तुका काय दिवंक ना मू काय म्हूण इल्लेशे उणो जायत गी कशेंय जायत जायत सिसिला ए सिसिला सिसिला खंय वटलाय गी सिसिला कितले बॉब मारतली तुका कितें काम कुठल्या ती तुजी वारा अड्डेच जाली खंय मेलाय तूं हांव म्हज्या तुगे अनिता नर्सिंग करच्यान सीट पळोवच्या खातीर सिस्टर कडेन सीट उलोवन गेल्ली नर्सिंग तुझे तसले तुगले नर्सिंग 2 मज्जोंक पयशे नात नर्सिंग खंय हातांचे क्रिस्तांव चुडवा शिकून कोणान फाटल्यान जावंक जाले घरा बसून बिडी बांदून दी पयशे मेळटात बोनसय मेळटा दुनिया तुम्ही कुमो केल्यार म्हाका उपकार जातो म्हणजे तूं आनी ताची फ्रेंड्स आसा पळय बरें शिकता आसतना हांवें ताका कशें घरा बसोवचें तें नासतना ताणें बरे मार्क काडल्यात जायना म्हळ्यार जायना बिडी बांदून जाय तर हांव उलोवन पळयता तूं आतां हांवें वशीत वच वच ती काम कर वच भायर जाल्लें तुका हे तिची पितवी 3 मज्जोंक पयशे नात आनी ताची तुवें नर्सिंग खंय आतांची अवस्था जेजू हॅलो विन्सीचे रेडी वय वय कितें जालें विन्सीक ऍक्सिडेंट जाला उत्तम रक्ताची गरज आसा फादर मोल्लाचो हॉस्पिटलाक या कितें कितें जालें म्हज्या पुता कितें जालें कुपाद्रे खंय जालें कामिला म्हज्या पुता विन्सीक ऍक्सिडेंट जाला ताका रगत जाय तूं रगत दिताय की कामिला तुका गोत आसा न्ही कुपाद्रे मुजेले रगत ना पयलेच म्हजे कुडीर रगत उणे हांव वचपाच न्ही तुमकां सगळें दिसता म्हजे रगत ना म्हाका रगत दिवंक जायना तूं कोणाडे म्हणे दुसरे कडेन विचार म्हाका वेळ जालो घरा काम आसा हांव वेता जायते सायब हांव पळयता हॅलो हॅलो म्हज्या पुता रगत जाय तुका रगत दिवेत की कितें तूं गांवार नाय की जायत जायत हांव पळयता दुसरें हॅलो हॅलो म्हज्या पुताक रगत जाय दायकोन रगत दी कितें हुशार नाय की तूं जायत हांव रगत पळयता दुसरें तें हॅलो हॅलो म्हज्या पुता रगत गरज आसा तुका रगत दिवेत की कितें तूं की ना की
जाय हांव दुसरें थंय पळयता. दनिया, तुम्ही उलयले सगळे हांवें आयकले. म्हाका विन्सी दिसलो न्हय आनी ताई दिसलें न्हय, दोगांयनी दीस. विन्सीक हांवें ल्हानपण वाडयलो आनी खेळयलो. म्हजे रगत टेस्ट करून पळोवन दी. विन्सीक रगत हांव दितां. जाय या बेगीन आमी. डॉक्टर म्हजो पूत विन्सी आसा. ताका रक्ताची अर्जंट रगत जाय. हे करून बी रक्ताची व्यवस्था करा. डॉक्टर म्हजे रगत टेस्ट करून पळया. हांव विन्सीक रगत दितां. जाय ये. सिसिला, हांव एक ग्रेसीचो सोडलो मनीस. म्हजे ती जाय तितले पयशे आस्त बदीक सकडी आसा, पूण तुवें नर्सिंगाची कुमक विचारले जाल्यार हांवें तुका कांयच दिलें ना. सिसिला, म्हजी व्हडली चूक जाली. तुका हांवें कितले पाड उलयले, कितले नाकासली उतरां तुका आपयले. म्हाका बक्षी. सिसिला, म्हज्या पुता रगताची गरज पडटाना हांवें सांगली कांय तुज्या काळजां दवरनासतना तुवें म्हज्या पुता रगत दिली. वयर पुस्तकांत सांगल्या बरी ती विधवी तिचे लागीं आसली 2 नानी ती मात ती घेवन घाली. तशेंच तुवें तुजे लागीं आसली रगत दिवन म्हज्या पुताक जिवाक फाटी हाडलोय. हांव तुजो आभारी. तुवें दिल्ली हीच म्हजी व्हडली काणी. तुका देव बरें करूं सिसिला, देव बरें करूं. एक दुर्बळ विधवेन तांब्याचे 2 पैसे दर पेटेन घालतना ताणें देखलें. तवळ तो म्हणालो, खरेंच हांव तुमकां सांगता, हे दुर्बळ विधवेन हेरां सक्तम प्रास चड दान घालें. कित्याक हेरां सक्तांनी आपले ग्रेस्त कायेन बरोवन उरलेल्यांतले घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळतायेचे म्हणजे आपले तान बुकेचेर दिलें.